आज आमी आसा ते बेतूल आसात आनी बेतूल ONGC आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा. ह्या ONGCचो एनर्जी वीक जो आसा वो येत्या म्हयन्याक जावपाचो आसा. आनीक त्याच बरोबर हांगा आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदीजी वो हांगा येवपाचो आसा आनी तेज्या खातीर ह्या एनर्जी विकाचे जे इनॉग्रेशन आसा हें तेज्या खातीर जातलें आनी हेजे खातीर हांगा मोठ्या प्रमाणात कामां जीं आसात हीं कामां चालू आसात. आनीक अशें जी काम आसा हें चालू करता आसतना व्हडली हॉलाचें हांगा खंय तरी वेल्डिंगाचें काम चलतालें ह्या हॉला खातीर एनर्जी विकाच्या. तर थंय तेन्ना खंय तरी किट्टी पडली वेल्डिंग मारता आसतना आनी त्या किट्टीचेर सगळो उजो लागलो आनी ह्या हॉलाची बरीच ती नुकसाण जी आसा ही हॉलाची जाले कडेन आसा. एक खंयतरी रोखडीच जे कुंकळे फायर ब्रिगेड जी आसा ही थंय पावली. तेज नंतर मडगोच्यान फायर ब्रिगेड जी आसा ह्या ONGC पावली. म्हणटकीर हेजे वयल्यान कळटा की कितलो उजो मोठ्या प्रमाणात हांगा लागले कडेन आसा म्हणटा. आनी आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां त्या प्रमाणे हांगा 4 ते 5 जाण वर्कर्सचें काम करताले तेय मायनर इंजर्ड जाल्या म्हणून हांगा काम खुबशे करताले पूण तितूंतले 5-6 जाण जे आसात हे मायनर इंजर्ड जाले कडेन आसात. ह्या ONGCक आतां हेजे वयल्यान कळटा की सेफ्टी आसा काय ना म्हण ती. जर सेफ्टी आसताली तर भायर साकून फायर ब्रिगेड हाडपाक कित्याक पडली. त्यांचे जर फायर एक्सटिंग्विशर बी ते भशेन आसले फायर टेंडर जे आसले ते जर बरें चलता जाल्यार भायर साकून 2-2 फायर ब्रिगेड्यो कित्याक मागपा पडल्यो हो एक क्वेश्चन मार्क जावन रावले कडेन आसा. आनी ह्या देशान तुमी पळयतात की जायते अशे उजो लागपाची घटना जी आसा ही जायत आसा. आनी हेतूं भितर तुमी जाणा आसतले पयर 25 जाणांचो जीव गेला. म्हणटकीर खंय तरी सेफ्टी ही इम्पॉर्टंट आसा.